तेंका जे क्रियाक्रम करपा जाय आशिल्ले ते तेंगे सारके जायनाशिल्ले ते खातीर आमी इलेक्शनां जावपा पयली आमी आमगे एक अजेंडा घेतलेले की आमी कशें करून हिंदू भावाची हेल्प करपा जाय म्हणून आनी तशें आमी कौन्सिलांना भितर मिटिंगा भितर आमी रेजोल्युशन घेतले आनी कशें करून हे आमगे हे फाय टर्म हे टर्मा भितर हे पांच वर्सां भितर आमकां शिमतरी म्हणजे शमशान भुमिया हें काम करपा जाय म्हणून ते खातीर आमी एक कमिटी काडले कमिटी आमी काडूना अध्यक्ष आमी काडले संगमेश्वर नाईक तेका आनी तेका हांव कॉंग्रेचुलेट करता कितें ते फुडाकार घेवन हे जे आमगे शमशान भुमी आहा तेका एक जाग्यार पावले पण आपल्या पयली शिमतरी खातीर कौन्सिलान डिसिजन दिला त्या खातीर आपल्या डिसिजनाचे त्या प्रमाणे आपल्या पयली शिमित्र करपा जाय की आमगे शिमित्र ही निमाणी वचपाची वाट त्या खातीर तेणें केलें हांव तेजे मनांचे आभार मानता त्याच बरोबर त्या टर्मा भितर हांव मात असो दोना उलयलो म्हणून तेणें राग भितर 50 लाख खंयच्या हाडलें म्हाका खबर ना 50 लाख खंयचे खंयचे डिपार्टमेंट हाडून तेणें जिमय बी ओपनींग केलें त्या खातीर हांव तेजे भयंकर आभार मानता हिंदू स्मशान भुमी एकूच स्मशान भुमी जी बाकीच्या धर्माची जी आमची सिंतोर आमची कब्रस्तान जाल्लें स्मशान भुमी उरलेली आनी ही हिंदू भावाचेर कित्याक अन्याय हो सदांच म्हजो एक प्रश्न आसलो कारण म्हाका हें मनान बरें दिसनासलें तरी आमी ह्या धर्मान ना ह्या हेतूंत ना तरी आसतना आमकां वायट दिसतालें हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक फावट सांगेचे मिडियांनी हो इशू लावन दवरलेलो प्रत्येक फावट हिंगा जेन्ना कितें कुत्रे येयले कितें वायट कितें जाता तेन्ना मिडियान हो इशू हाडलो तातूंत तुमचो त्या टायमाचो अध्यक्ष बाब मंदय फडते आसतलो इन गोवाचो बाब उदय देकर आसतलो आमचे वी फॉर सांगे प्रायम टीवी हाजो बाब अमित नायक आसतलो बाब संदीप मापारी आसतलो बाब प्रसाद केळवी आसतलो आल्फ्रेड फेर्नांडीस आसतलो अशे रिपोर्टर ज्या रिपोर्टरांनी खऱ्या अर्थान आयज हो इशू लावन दवरलो आमकां तेंकाय क्रेडीट दिवपाक जाय कारण आयज तांणी तांच्या माध्यमान इन गोवान हो चॅनल परत ह्या जे इशूचेर फोकस केलो जेन्ना कुत्र्यांनी हांगा कितें विटंबणां केली तेन्ना हो इशू फायलायट केलो आनी सरकाराच्या नदरेक तो येयलो हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मुन्सिपालिटीक देव बरें करूं म्हणटा ही 10 जाण आमी कावंसिलरां एकठांय रावून ह्या इशूचेर एक रेजोल्युशन घेवन हिंगा दिल्ले आहा आयज PWD ऑफिशियलां हाडून आमच्या सरान मिनिस्टरान आपलो पावर हें करून एक कब्रस्तानाचें जें काम आसा तें टेंडर केल्लें आसा आनी आयजूच तेची आमी प्रायोरिटी म्हजी आमच्या सराक करबी कित्याक तिनूय आमचे ब्युटिफिकेशन सांगिचे आसले एक उरलें ते आयज हेचो शुभारंभ जाल्लो आसा खऱ्यांनीच परबी म्हज्या कावंसलाकूय बीन परबी आनी आमच्या सराकूय परबी म्हणून ह्या स्मशान भुमीक आतां परत एकदां आमदाराच्या आनी सरकाराच्या सहकारान ह्या आमदाराच्या फंडान MLA फंडांतल्यान हो प्रोसेस मुखार चालू आसा आनी आतां ब्युटिफिकेशन आनी रिनोव्हेशनाचें काम जातलें जें करून हांगा जे सांगेवासियेचो जे सांगेकार नागरिकांचो एक खंत आशिल्लो की आमची स्मशान भुमी सारकी सोय ना नळाची म्हणलें नाल्यार भितर गेल्यार बुरशीपणां जातात बुरशी दिसता तें आतां सगळें जाग्यार पडटलें अशें हांव सगळ्या नागरिकांक सांगूं सोदतां की आतां आमदाराच्या हस्ते हांगा पांयभरणी जाल्ली आसा आनी मुखार हें काम एक 2-3 म्हयन्या भितर SS कन्स्ट्रक्शनाक दिल्लें आसा तांकां हो टेंडर पास जाल्लो आसा आनी तें मुखार हें काम बरे रितीन करतले आनी आमी हेजेर कामाचेर नदर दवरतले हीय आसात PWDचे हेय आसात तशेंच म्युन्सिपालिटीचो इंजिनियर आसा आमी सगळें हांगा नदर दवरतले आनी काम कशें जाय आमकां कशें थरलां टेंडर कसो जाला त्या रितीन आमी तें सगळें घडोवन हाडपाचो प्रयत्न करतले आयज एक बरें कार्याक आमी सुरवात करतात तें कार्य खूब पयलीं जावपाचें म्हजे वेळार आमी टेंडर काडिल्लो पूण त्या वेळार कोणी घेतले ना पूण आतां आमी एक वेवस्थीत तेजें टेंडरींग केलें कारण जेन्ना आमी PWD कडेन टेंडर दिताले आमचो कंट्रोल उरनाशिल्लो आनी ज्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आमदारां खातीर एक फंड राखीव दवरलो की तुमकां मना सारकें काम तातूंत भितर PWD हस्तक्षेप करचो ना आनीक आमकां खंय कितें करून घेवपाची मुभा आसतली म्हणुनूच आमी हें काम MLA निधी आसा पळय न्ही तातूंतल्यान घेतलें आनीक हें म्हाका दिसता हांव कॉंग्रेचुलेट करतां आमचें PWD 3 म्हयन्या भितर ज्यो ज्यो कितें आवश्यक गोश्टी आसल्यो सगळीं अप्रुवलां टॅक्निकल सँक्शन एक्सपेंडिचर सँक्शन हें सगळें करून कामाक सुरू जाल्लीं आनीक म्हाका दिसता आमचें SS कन्स्ट्रक्शन रामनू बाब हें काम अत्यंत बरे रितीन करतलो अशी अपेक्षा करुया आनीक इतकेंच मागता की हांव म्हजे पयली टर्माक जें कब्रस्तान आसलें म्हाका दिसता गोंयान भितर खंयच किंवां भारतां भितरय खंय ना हें बरें सुंदर अशें कब्रस्तान सादारण 2.5 कोटी मोडून बांदलें तेजे नंतर आमी 1.10 कोटी मोडून हांगा कॅथोलीक सिमेट्री तीय बांदली आनी हें काम पेंडींग उरलें तें आयज पूर्णत्वाक वता अनेक गोश्टी नव्यान करपाच्यो आमच्या कमिटीन हें सगळें केलां तें कमिटीन दाखयल्या त्या प्रमाणे कितें कितें आसपाक जाय हाचो समावेश करून आमी तें कार्य केल्लें आसा
आनी हतुन भर पैर हाँ जे इंस्पेक्शन करपा आयो हंग सगळे झाडां बिडां वयर जाल्ली आता सुंदर काम केल्ल्या भशेन दिसता। सो कॉन्ट्रेक्टरान पयलींच हे सगळे स्वच्छ करून घेतिल्ले आसा। हंग सगळ्याक जे फंगस जाल्लो बाकीचे सगळे काम ताणें निवळ केल्ले आसा। हेचें फुडलें काम बरे रितीन जातलें अशें आमी अपेक्षा करुया, कारण आमचोच कॉन्ट्रेक्टर आसा, भायल न्ही, ह्या गांवचोच आसा, आनी तो काम हें बरे तरेन व्हरतलो। भोवणांनो, आमी आयज अनेक प्रकल्प मार्गाक लागपा खातीर ह्या 5 वर्सांच्या गॅपा नंतर परत सुरवात केल्ली आसा।